पावली घरात ऑलमोस्ट जाले 4:15 ती अशी उदी मारला तोंडाचेर हांवें कामायला म्हणशा उदी मारला 4:15 कशी जाल्यार 4:30 जाले पावली घरा आनी बरें जालें बाबा हाडून ना तो सारको टायर्ड जातलो हालो वता आनी आतां 5 परतून भायर सरोंक जाय 5 वचोंक जाय म्हाका आसोल ना ती सायडीन वचोंक जाय कित्याक कात्या न्हू मागीर सांजे सांगतलें ओके आनी येवन पयलीं रोवपाचें न्हू स्टँड आहा तें भायर दवरला काल्यार रोप धुलोला स्टँडाक घायलोलो आनी हांव गेलोलें आनी 3 बालदी उरले धुवपाच्यो सो आयज मिशीन सद्या ना मिशीन करून म्हाका सांजे मेळटलें रोप धुवपाक सो सांजे आयज जाता तितूलें आनी सवकेश पुसूंक जाय मेन ती सवकेश पुसूंक जाय सो तेका लागोन हाल्या आतां पुसया म्हणलो मॅफिक हांवें तो कासार जाला न्हू हाल्या पुसया म्हणटा सो जाता जाल्यार सांजे मागीर मॉप बी मारूंक जाय पयर हांवें येवन मॉप बी मारलोलें मातशें क्लीन केलोलें चडूय डीप क्लिनींग करूंक जाय बाबा आनी हाल्या मागीर बाबा हाडूंक जाय वचून सांजे ना जाल्यार हांव चिंतलोलें हांव सांजे घरा वयतलें म्हणून मागीर आसोलनाचें काम बी जाल्या उपरांत येवन क्लीन बी सगळें करून घरा वयतलो हांव एकलें बाबा बगली चोयता कशें कितें जाता तें तुमकां दाखयता बाबा मागीर तेन्नाच हांवें हाडला पायनॅपल गाजर देरीकोन कातरून घेवन येयला पणजे गेलोले शीत हाडल्या कोडी कोत्तोले आतां आनी चुरूच कोत्तोले मागीर मेळटा सगळें काम करून क्लीन हा मेळटा धापून दवरलो सगळें ओपन केला गाय जातेचें मागीर काम जालें कोडी केली येवन हांवें हाडलो न्हू गारजो सो कोडी केल्या राकू केल्या हे आमी चॅक्रिस्टानसून हाडला च्याई हांवें वाटला शेर वाटून दवरला मास वाटून दवरला 4:45 जाली 5 पयलीं म्हाका कंप्लीट करूंक जाय च्या केले मॅफिक आनी म्हाका आनी आतां च्या पिताय आनी मागीर भायर सरताय ओके थिंग कितें शूट केलें दाखयतलें मोस्टली चोयता कशें तें ओके मागीर मेळटा च्या बिस्कीट म्हाजी फेवरेट च्या पिता मागीर काम आहलो न्हू थिंगा आमी वचोन येयली आनी आतां येयले फुडसा कडेन उम्या एशी आहलो म्हाका कितें काम आहलो तो सो तेका लागून आतां थिंगा येयले हिंगा आमगे काजरा फोटोशूट जालोलो आयज आमगे हिंगा न्हू काजरा फोटोशूट काजार जाल्या आमी हिंगा येयलोलीं भितर सरचे पयलीं आनी हिंगा काजरा फोटोशूट बी हिंगा जालो मम्मेलो सो आतां ती म्हाका काम आहलो न्हू सो मॅफी म्हणून लागलें हिंगा घेवन येवया सोमती सो हांव घेवपा येयलोलें फुडसा कडेन तुमकां व्यू दाखयता बरो आहा सो गायज फायनली आतां पोतून आसोल ना येयलें हिशी नुस्तें चोवपा हिंग तरी मेळटो कित्याक कितें हिंग घेवन जाल्यार चिचोण मेळटो म्हणून चिचोण ना ती मारिया हॉला कडेन थिंगाय मेळो ना सकाळीं हांवें घेयलोलें नुस्तें हाडटो म्हणून मागीर हांवें हाडूं ना कित्याक आमकां खूब कामां आहलो न्हू ती काम करून पावत म्हणून आमी 4:15 अशें 4:45 अशें घरा पावले तें नुस्तें गाडी वास मारतो म्हणून आमी हाडूं ना सो आतां सगळें नुस्तें चोवन लास्टाक एकूय नुस्तें मेळो ना आतां आसोल ना तांबले ट्राक येयलो तेका लागून म्हाका हांव कार काडचें पडटा म्हाका मॅफींग कितें घेवपा असो गेला आनी घरा असो मास कातरून दवरला कातुरपा दवरला काडून दवरलो फ्रिजींतले सो तेचेरूच मास कशें कोत्तोलें मसालो बी वांटून दवरला सो ते चोयता घरा वचोन मागीर म्हाका मॉप क्लीन करूंक जाय रूम क्लीन करूंक जाय
बेडा पोंदा बेड उडून बी ते दिसा तितू बेड बी ओडून बी साफ करूं म्हाका चान्स पडो ना बाबा हालो न्हू बेडा उडक्यो मारतालो सगळें बेड ओडून सगळें पुसूं जाय कबडा वयर पुसूं जाय सगळें आयज पुसतलें हांव क्लीन करतलें आनी पयलीं मास्क धुतलें शिजोवन मागीर क्लीन करतलें आनी मागीर मेळटलें घरा वचून आनी कांय शूट करून रावपा ना बारीक बारीक क्लिपिंग्स काडल्या दाखयता तुमकां ओके वचोन तुमकां मागीर मेळटा आयज पावले घरा जाल्यार तेजें मास्क कातुरला आनी चुरूच मास्क करता म्हूण सांगलो न्हू पूण न्हू आयज हांव डिफरंट स्टायल करता कित्याक तेका न्हू ओस चड आहा तेका लागून हांवें न्हू कायलीचेर घायली तें सो तेगे सगळी ओस देंवपा आनी मागीर तेका मसालो लावन दवरतलें मसालो लावन दवरतलें आनी मागीर शिजयतलें ओके तेजें ओस काडून न्हू ओस चड आहा तेका लागून तें मातशें हांव फ्राय करता तें सुटोलें तेगेलें चलो वाटून दवरला रेसिपी कितें शूट करपा ना जाय जाल्यार मागीर तुमी सांगता करता मागीर पूण अशें डिफरंटली करता नाजाल्यार सगळी ओस न्हू तेल तेल जाता ताका लागून अशें डिफरंट वे करता बाबा फोन मारलो नावलो बी रेडी जालो रूम साफ जालो मागीर रूम जालो साफ साल बी मारून जालो हें करता कंप्लीट आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके हेचें तू तेल काडला आनी थंय भाजून दवरलें म्हळ्यार मांस पोंदा आहा वयर हांवें तें ओस आहा ती सेपरेट भाजल्या आतां तेका हांव तो मसालो लायतलें आनी सायडीक दवरतलें आयज हेचें मांसा न्हू हांवें लायला आनी दवरला सो आतां हें दवरतलें हांव आनी मागीर शिजयतलें ओके मागीर मेळटा तुमकां आयज हेचो तुमकां आतां मेळटा जेल बी आनी आतां रोप दिता आनी हांचो सिंपल ब्लॉग तुमकां कसो दिसलो इफ बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंट करूंक विसरूं नाका ओके टील देन बाय गायज